हाय फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून. कशें आहाय तुमी सगळीं? असोच मत तुम बरें आहाय, हांवूय बरें. आनी हांव जालां सुमराचें ऑलमोस्ट म्हणल्यार जालें सारकें. मातशें आसा चड न्हू. आनी रोजिताय बरें आहा. रोजिता शॉपार गेला आनी हांव रावल्लें मातशें. ती कितें ऑर्डर केलो न्हू पळय, काल हाडलोलें हिंगा. सो ती रॉंग ऑर्डर येयली. सो आतां तें रिफंड घालपाक गेल्यार तें वचोना रिफंड फ्लिपकार्टाचेर. सो आतां त्या भुरग्यां आनी एक कितें ऑर्डर आहलो मुस्ता. सो तो घेवन येता. हांवें म्हणलें अशें जालां तें मातशें व्हर म्हणून. तो ओके म्हणपा आपण येता व्हरपा. सो तेका लागून रावलें. हांवें तें बॉक्स हेचे येयल्या गाडये आवाज येता. सो हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव बरें आहा. आनी मुगेलें पार्टनरूय बी बरें आहा. कशें आहा गो तूं? हां बरें. तूं बरें आहा न्हू? खुशाल आहा मुगो तूं आजी? आमी भरपूर खुशाल. आमगे 5K जाली. आनी ती कोणा लागून? तुमकां लागून. तुमी म्हणटा आमी सेलिब्रेट बी कांय करनाय काय मग. एक्चुली आमी कोत्ता आहलोलीं, कित्याक हांवूय मातशें बरें ना आहलो. सो तेका लागून आमी हे पाटी करनाय. म्हणल्यार आमी एक दिसा कोत्तोलीं. ह्या दिसांनी म्हणल्यार दीस आहाय कोत्तो आमी 5000 सेलिब्रेट कोत्तोलीं. ते बेश्टें तकले तोंडा हात लायता, पावडर चड लायलो आहा म्हणून. आनी आतां सद्या आमी मुगे माशेना थिंग येयलें, तुमी जाणाय. ओके. आनी तुमकां हांव एक खबर सांगता. ती वयर पावतरी सांगता. वयर पावतरी म्हळ्यार तुमी म्हणशा वयर म्हळ्यार वयर म्हणून ना. आमी माशेना थिंग वयर वयतरी हांव तुमकां सांगता. ओके. आमगे वेलंकन सायबिणी ओमगे सगळीं माशेना थिंग आहा ती वेलंकन सायब सगळ्यांचे बेसांग आमचे रिगाल आनी सगळ्यांचे तूं बेसांग घाल मुगे सबस्क्रायबरांचे. आनी मुगेली भलायकी तूं म्हाका तूं आशिर्वाद दीत राव. कळ्ळें न्हू? आतां हांव पावलें आतां. आनी आतां तो कुकी म्हणटा तो कळ्ळें न्हू? तेणें आपयल म्हाका फोन करून कितें घाल्या रे. वॉट हॅपन गो? कितके रे तेणी. हॅलो फ्रेंड्स, तुमी जाणाय हो एक चॅनल आहा आनी हो चॅनलान नांव जावन हार्ट ऑफ वर्शीप. आनी तो चॅनल कोणालो? तो चॅनल आमगेल्या कुकीलो. तुमी कुकी वळखताय सगळीं. कळ्ळें न्हू? प्लीज तेका सबस्क्रायब कराय आनी लायक कराय तेगे चॅनल. आनी तेकाय म्हाका दिलें तेशें कोण सबस्क्रायब केलें आनी तेशें तेकाय कराय. कळ्ळें न्ही? आनी ते देवागेली कांतरां तुमी आयकाय तो कितकोन वाजयत तो. तितू स्टार्ट कर. तितू सगळीं देवागेली हें आहाय कांतरां. कळ्ळें न्हू? मोद मध्ये मातशें हेसरोत गावून म्हळ्यार राखता नाका जाता न्हू मनशा कडेन हेसरोंक. कित्याक तुमी जाणाय रोजी म्हजी बोले हांव रोजी इसरोत म्हणटा हांव इसरोतलें. सो तुमी तो चॅनल सबस्क्रायब करा आनी ती कांतरां सकाळीं फुडें गाणं आयकाय. तो आमगे कुकी वाजयता आनी एकदम बरें. तो हाल्ली 15 इयर्स म्हणल्यार तो कितू बरो वाजयता तो. कळ्ळें? तुमगे धाकले बाब आसतले तेय वाजयता येतले. म्हणल्यार चोय आमगे कुकी गेलो हो चॅनल. प्लीज तुम सबस्क्रायब कराय आनी लायक कराय. ओके. आनी तेकाय बी मोग दियाय तुमचो जात तितुलो. म्हाका दिताय तेसो रोजी दिताय तेसो. ओके. थँक्यू. हाय माय यूट्यूब फॅमिली. कशी आहाय तुमी? आहे मुगो बरी. हांव एकदम बरें आहा आनी मॅडम एकदम बरी आहा. सांगपा म्हळ्यार हार्ट ऑफ वर्शीप हें एक चॅनल. ते आमगे मॅडमीगे खाजना गेलें आनी तेगे चेड्या गेले. अळ बाब आहा चोय आमगे अंबानी. तेगे आमचो सदां ते अंबानी आमगे बाबा तेगे धाकलो चेडो आहा कुकी. ताका 15 वर्सां 15 इयर्स. सो तेणें तेका देवान एक बँड दिला वाजोवपाक आनी बरें देवा येवचार फोन करता. सो तेणें एक चॅनल काडला हार्ट ऑफ वर्शीप. प्लीज सबस्क्रायब लायक करें शेअर करें आनी तुमगे वॉट्सॅपार शेअर करें आनी सगळ्यांक सांगा आनी बरी तुमी कांतरां आयकाय आनी वाट घेयाय त्या कांतरां. सो थँक्यू आनी गॉड ब्लेस. हांव रावतलें. म्हाका लायक करता तशें मी मॅडमी लायक करता तशें तेकाय बी लायक कराय. थँक्यू. गुड नायट आनी गॉड ब्लेस यू. तुमकां सांगलो न्हू हांव वयर वचोन मेळटा म्हणून. तुमी म्हणला न्हू वयर म्हळ्यार हुंयते हिंग माशेना थिंगा. आतां हांव तुमकां सांगता. कळ्ळें न्हू? ब्रेकींग न्यूज आयकाय बरी कोन्न. सारकें मरे ब्रेकींग न्यूज आतां हांव सांगता तेंकां. मातशें आदोळ मोड येतो काय म्हणना. हिंगा फातोड्डा इकोज्यो खंय मुगो आमगे दालिमा बेकरीचे बेकरी कोर्स आहा. आनी फातोड्डा इकोचे कडेन 26, 27, 28 आनी 29 हे 4 दिसां. ओके. तुमी कोणाकू वचपा जाय जाल्यार तुमी वचाय. मॉर्निंग 9 AM to 1 AM. ओके. आनी तेंगे चार्जीस आसता खूंय
7,000. सो कोणाक तुमकां तो कोर्सा जॉयंट जावपा जाय जाल्यार वर्सांनी तुमी जॉयंट जावं. थिंग तुमकां सगळें शिकोवं मेळटलें. केक, बिस्कीट, टोस्ट, बोलिना, दोदोल तें सगळें शिकोवं मेळटलें. थिंगा तुमकां सर्टिफिकेट मेळटली. तें मेन थिंग. ओके. सो सर्टिफिकेट मेळ्ळ्यार तुमकां तुमगे फ्युचराक कित्याक बऱ्याक पडटली. कळ्ळें न्हू. सो जायत भुरगे बोटीर बिटीर कोण वचपा आहाय आनी थिंग म्हणून सर्टिफिकेटी गरज आहा जाल्यार प्लीज हो कोर्स कंटिन्यू. तुम्ही ऐकिल्लें न्ही आतां माय यूट्यूब फॅमिली मुगे मॅडमीन कितें सांगिल्लें तें कोर्स आमी फातोड्डा आमगे गोरजे आवलेडी ऑफ रोजरी चर्च ती आनी ती हॉलूय बी आहा सेंट जोसेफ वाज हॉल आहा. सो ते हॉलां कोर्स दिता डालिमा इंस्टिट्यूट बेकरी एंड कुकरी. कोण येता कोण वयता गो थिंग शिकोवपाक? आमगे बाब येता. व्हडलो बाब अंबानी बाब येता. अंबानी म्हणटा मोगा तुमी कांय म्हणा खाय तेका तेगे नांव फ्रेंड्यो बाब गो तो शिकयतलो. सो तुमकां बरें पडटलें फ्युचराक बेकरी बी जावपाक केक बी करपाक सगळें शिकयता तो तुमकां जायतें. ओके. हो चान्स सोडनाका. हे पासूय जोड न्हू बायलांनी जाल्यार त्या वाटेन वचून टायम तुमी दियाय आनी शिकाय करपाक दाखयतलो शिकयतलो. सो तूं वसाय आनी तो एक चान्स घे. तुमगे ग्रॅब कराय तो दीस शिकयता पाव बी शिकयता कितें केक बी सगळें शिकयता तो थिंगा. हे 4 दीस आहाय कोर्स आनी 4 दिसां ती फी कितू आहा ती तुमकां कोटो थिंग पावतरी थिंग सांगता ते कितें फी आहा कितें तें. ओके. चड ते 4 दिसां कोर्साक खूंय फी कितें आहा ती जाणा चड न्हू. ओन्ली 7,000 म्हणटाली. कळ्ळें न्हू. 7,000. सो तुमी 7,000 अशें वयताय आमी गेले टाट कोन्न बरें आनी शिकाय. आज शिकपा मेळटा हाल खंय मेळटा. कळ्ळें न्हू. हो चान्स तुमी ग्रॅब कराय. कळ्ळें न्हू. कोर्स कोता न्ही तेका प्रोफेशनली सर्टिफिकेट मेळटली आनी ती तुमकां कित्या तुमच्या फ्युचराक बऱ्या पडटली. कळ्ळें न्हू. सो तुमगे भुरग्यां वो कोण फॅमिली वो फ्रेंड कोण विचारताय जाल्यार थिंग सांगात. आनी इवन म्हाका जाय जाणां विचारलोलें केदो नाका काय म्हणून तेंगे बेकरी कोर्स. सो पर्सनली हांवें व्हिडियो केला तांकां लागून. ओके. सो कोणाक वचपाक खुशा आजून चान्स आहा. 25 सो 26 मंडे सान स्टार्ट जातली. सो प्लीज तुमी वसाय आनी तुमी तो कोर्स करपा मोती आहा जाल्यार कोराय. ओके. सो तुमकां बेनिफीट खूब मेळटलें तेजी आनी सर्टिफिकेट आहा. सो तुमी जाणाय डालिमा नंबर आनी हांव तुमकां हें घालता कितें तेंगे नंबर घालता कोणागे आहाय ते. ओके. आनी थँक्यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू. आतां आमी पोटा भूक लागोले आतां आमी वयताय आमगे पोटा भा करपाक. कळ्ळें न्हू. खंय वयताय तें फुडें दाखयता तुमकां आमी पोटा भा खंय करता. रोजी घेवन खंय येयलें तें जाणा हांव दॅट हावजान कितें येयलें तें जाणा आज आमी दोगांय जेवपा येयलीं. तूं म्हणटली 5,000 सबस्क्रायबर जालें म्हणल्यार सेलिब्रेट करना. आमी सेलिब्रेट करनाय गो पूण हांवें म्हणलें रोजी आज सॅटर्डे नायट न्हू आनी इतू दिसां तुवें जाल्यार ताका खंय व्हरोना. सो ताका लागून आतां चिंतिल्लें रोजी चल मातशें रोजीका खुशाल करया. हांव मातशें बरें जाल्लें म्हणटरी रिकवरी जालें. आतां आमी दॅट हावजान येयलें आनी आतां आमी हिंगा जेवण ऑर्डर केलं. रोजी हॅपी आहा मुगो? हय मॅडम 4 दीस जाले जाल्या रोखडी या हय हांव गेलें ना न्हू जाणाय म्हाका हांवें बी कितें एकलो मॅडम बरी ना आनी ती वीक बी जाल म्हाका बरें दिसना तें सांगपाक. हांव ओगे रावना कितें हांव जाणा तिगे दूख हांव चोयत न्हू जिवा मनशा बरें कितें जाता बायक चलोवपाक जाय तें आंग बी दुखत न्हू तेका लागून हांव ओगे हाडलें. आयज आपुणूच थांबयलें आनी आमी आतां गेलीं जेवन वयतलीं मॅडम. सो थँक्यू मॅडम. गॉड ब्लेस यू. हांवें सांगलें खायनात म्हणून गॉड ब्लेस यू. कित्याक न्हू हेल्थ बरें आसल्यार जेवपाकू जाय. घराको जेयताय तें म्हणल्यार आज आमी हिंगी बसया आनी जेया. कित्याक वचोन रांदून नाका म्हाका एक मातशें पिकल करपा जाय. लेट लगो जाल्यार कोतोवती हांव लायम पिकल आनी मागीर मेळटा तुमकां घर पावतरी. ओके. आनी आयज व्हिडियो हांव बेगीन अपलोड करून ट्राय करतलें हो व्हिडियो आनी तुमी चोया. ओके.
जेवण चड जालें पोट सांपडलें हांवें सोडलें तेजी तुका करता अशें नाक म्हणून सांगलो हांवें घेवन येयला तुमगे आयज नाका घेता व्हिडियो येता जिता आसतना जीवन आसा बेसन करून चडशीं काम सांगितलो तेगी तुमकां आमगे 5 किल केलें अशें सब्सक्रायब लायक शेअर करें आनी बरी बरोबर गोंया भायर गुड नाइट. I miss you. Good night. I miss you. I love you, my dude. हांवें फ्लिपकार्टाचेर चोयन स्टँड हांवें ऑर्डर केल्लें आनी तें आतां वयता आनी इन्स्टॉल करता. ओके म्हणजे ते सॉल ड्रेसीस आलमारी न्हू सारको गुड्ड मारता. गुड्ड म्हणल्यार म्हाका रोप चड जालें तितून आनी तितून तो हँग करूंक जायना असो कळ्ळें न्हू आलमारी. सो ताका लागून हांवें खाली ड्रेसांक हाडलां. सो हें तें सिंगल रॉड हँगर. ओके चोया एक्चुअली ते व्हाईट कलर हांवें चोयला तें ब्लॅक येयलसोत म्हाका. सो इथे फायनली हांवें मुगे सगळे ड्रेस काडले कॅज्युअल डेली शॉपार घालपा मुगेले आनी हांवें ते हेंचे हाडलो न्हू रॅक स्टँड कळ्ळें न्हू. सो ते स्टँड हांवें सगळे घायले. ती हँगर हांवें ऑर्डर केल्ली फ्लिपकार्टांकूय 3 डझन आनी ते मुगेले सगळें शॉपाचेर घालपाक आहा तें काण हांवें थिंग हँग केलें. कित्याक तें जाणा ते आलमारी सामकें नाकशें जाता गुड्डो आनी मागीर हुंच आहा हुंच ना तो कोणा म्हाका. हे फेरमालो थिंगा लायले आतां तेजे एक न्हू वयल्यान एक कवर घालपाचें. सो कवर घाल म्हणटरी ताका डस्ट बीन कांय लागपा ना.